दैविक आकुलतेच्या सर वक्तिंकांक कापुचीन फ्रात भावांचे प्रणाम. आयच्या दिसा आमी आमच्या विंचवण्या विशयांत एक नियाळ करया. जिवितांत आमी सबार विंचवण्यो करता, पूण आमकां आसची श्रेश्ठ, अप्रतीम, उत्तीम आनी पयली विंचवणो समी जेजू क्रिस्त. त्या सम्या जेजू क्रिस्ताचो सगळ्या आमच्या काळजांत आवन, सगळ्या आमच्या मनांत आवन, सगळ्या आमच्या सत्तेन मोग करचो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजून सदुसेवाचें तोंड दांपयलें म्हणून आयकून फरिजेव सांगाता मेळ्ळे आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेजूक पारखूंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें: मेस्त्री, नियमशास्त्राचो अती व्हरतो उपादेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली: सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मानान सर्वेस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर. होच अती व्हरतो आनी प्रथम उपादेश, आनी दुसरोय ताचे सारको: तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या दोन उपादेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतर बांदून आसात. देवाचें उतर. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, प्रकृतीचे नियम आसा. प्रकृतीच्या नियमा प्रमाणे आमी जियेता. हर एक जिवी, मनजाती, रूख, झाडां प्रकृतीची नियमां पाळटात. नॅचरल लॉ. उदक सकयल पळोवन वळटा. नॅचरल लॉ. तें प्राकृतीक नियम. एक सुकणें पाकाटें सोडोवन उपता. एक मासली उदकांत उपयेता. धरणीक गेल्लें बी किर्लाता, पालेता, व्हड रूख जाता, फळ दिता. सकड प्रकृतीची नियमां. एक पातोर आमी वयर उडयल्यार तो पातोर सकयल पडटा. तो तस्सो पातोर 100 फावटी उडयल्यार तो पातोर पडचो सकयलच. हें प्रकृतीचे नियम. फातर जावं दी, रूख जावं दी, झाड जावं दी, सुकणीं जावं दी, मनजाती जावं दी, मासल्यो जावं दी, खंयच्योय वस्तू जावं दी, प्रकृतीचे नियम पाळतना त्या देवाच्या नियमांत, दैव नियमांत, इटर्नल प्लॅन, गॉड्स प्लॅनांत भागीदार जातात. आनी देवाच्या नियमा प्रमाणे, प्रकृतीचे नियमा प्रमाणे आमी हर एकल्यांनी जिवंक जाय म्हणली इच्छा रचणार देवाची. पूण संवसारांत सबार फावटी अशें घडना. एक दादलो चलये लागीं काजार जाता. एक चली दादल्या लागीं काजार जाता. पूण सबार रितीची, विपरीत वर्तनाची, निती भ्रश्ट करची, विकृतपणाची असहज घडितां आमकां वाचूंक मेळटात, आमकां पळोवंक मेळटात. देखून थोडे फावटी आमी म्हणटा, ही गू उंटे विचित्रवादरू सत्य म्हळ्यार आमकां मस्त अजाप जाता. असलें पुरा घडतना साऊथ कोरियांत 2010 इसवेंत
एक दादलो काजार जाता. काजार तो स्त्री लागीं काजार जायना, तो उशा लागीं काजार जाता. उशें म्हळ्यार पिल्लो. उशाचेर सोबीत चलयेचें पिंतूर आनी तें पिंतूर जावन आसा फेट तेस्तारोसा. फेट तेस्तारोसा एक कार्टुनांतलें कॅरेक्टर, एक चली. आनी हो दादलो तें कार्टून पळोवन त्या कार्टुनाच्या चलयेचेर मोगार पडटा आनी उशार ताचें पिंतूर सोडून उशा कडेन काजार जाता. पार्काक वेताना तो ताचें उशें व्हरता. हॉटलाक वेताना उशाक सांगाता व्हरता. हॉटलांत ताका एक बशी, उशाक आनी एक बशी. ताका एक कप, उशाक आनी एक कप. ताकाय जेवण, उशाकी जेवण. ताचें जेवण तो जेवता आनी उशाक दवरलें जेवण तो वेस्ट करता, भायर उडयता. एरिका आयफल म्हणल्यार अमेरिकेच्या एका स्त्रिये विशयांत तुमी आयकलां जावंक पुरो. एरिका एक स्त्री, अमेरिकन स्त्री, अमेरिकाची स्त्री. तिचें आल्कून आयफल न्हय, पूण ती तिकाच आय एम एरिका आयफल म्हणटा. तिकाच एरिका आयफल म्हणून आपयता. 2004 इसवेंत एरिका फ्रांसांत आसच्या आयफल टावर पळोवंक गेल्ल्या वेळार त्या आयफल टावराचेर तिका मोग उपजाता, आकर्शण जाता. आनी आयफल टावराचे एका खांब्याक पोटलून धरून आय एम मॅरीड टू आयफल टावर, देरफोर आय एम मिसेस एरिका आयफल म्हूण ताचो फोटो पब्लीश करता, प्रसार करता. हे स्त्रियेचें अतिरिक्तपण कितें म्हळ्यार वस्तूंचेर मोगार पडचें. ही सादारण चली न्हय. एरिका आर्चरींत वर्ल्ड चॅम्पियन. आर्चरी म्हळ्यार बिल्लू विद्ये. आनी बिल्लू विद्ये करता आसतनाय तो स्पोर्ट्स ते प्रॅक्टीस करता आसतनाय ती सांगताली, हांव म्हज्या त्या बिल्लू, त्या बाणा, त्या एरोचेर मोगार पडल्यां. तें बिल्लू, दॅट एरो इज माय कंपॅनियन. तो म्हाका सांगात दिता. वस्तूंचेर मोगार पडची साबार जाणांची, साबार दाखले आमकां पळोवंक मेळटात. मस्त दाखले आसात. इटलीची एक चली लावरा मेस्सी, ताचे कडेन काजार जाली. सोलो वेडिंग म्हणटा हांव, या सोलो गॅमी म्हणटा हांव. तिचो वाद जावन आसलो, म्हजो संतोश दादल्या वयर हुंदोन ना, म्हजो संतोश हुंदोन आसो म्हजे वयरच देखून हांव म्हजे कडेच काजार जाता. आनी तिच्या काजाराक 3 लेयराची व्हड केक, दोवे वस्तूर, दोवे नेसाण तिणें न्हेसिल्लें आनी थंयसर 70 सयरे तिच्या काजाराक आसले. असलीं साबार गणितां आमी पळयतना, व्हिडियोर पळयतना, वाचतना हांकां कितें पिशें लागलां गे, हांकां कांय अक्कल ना गे, हांकां बोध ना गे, हें पिशेंपण, हें मूर्खपण म्हणून आमी सांगलें खंडीत. हें पिशेंपण, हें मूर्खपण. तांकां बुदवंतकाय आसा, तांकां राजांव आसा, तांकां अक्कल आसा, तांची मोत समा आसा, सकड सारकें आसा. पूण देवान हर एकल्याक दादल्याक आनी स्त्रियेक रस्ताना स्वातंत्र्य दिलां. आनी हो स्वातंत्र्य नैतीक स्वातंत्र्य, मॉरल फ्रीडम देवान आमकां दिला.
एक आवय ताच्या भुरग्याक घरांत आसतना कसली जागृतकाय सांगता जाल्यार आळे तूं संद्राक सडनाका, संद्राक सडल्यार तूं निसरून पडताय म्हूण सांगना. बगार ती आवय त्या भुरग्याक आळे ते रांदच्या कुडाक वचनाका, थंय उजो आसा, उज्या लागीं वचनाका, कित्याक उजो अपाय असो तुका हुणपावन घालता. तो मरेकार देखून तूं उज्या लागीं वचनाका म्हूण भुरग्याक आवय सत्राई सांगता. रचणार देवान, सर्वेस्पर देवान भुमी वैकुंठ रचल्या उपरांत आदामाक त्या एदेन बागेंत आशिल्ले रूख सकड दाखोवन म्हणालो, हांगासर आसच्या हर एक रुखाची फळां तुवें खावयेत, पूण बऱ्या आनी वायट समजणी दिवच्या त्या रुखाचें फळ मात्र तुवें खावंक नजो. देवान जीव दिवचो रूख रचलो. देवान बऱ्या आनी वायट समजणी दिवच्या रुखाचोय ताणें रचन केलें. आनी हे सकड सांगता गेल्या उपरांत देव आदामाक सांगता, त्या रुखाचें, त्या एका रुखाचें फळ तूं खायनाका. हाचो अर्थ कितें? आमच्या जिवितांत बरें आनी वायट आसा, सत आनी फोट आसा, काळोख आनी उजवाड आसा. सताची विंचवण आमी करूंक आसा, उजवाडाची विंचवण आमी करूंक आसा. जें कितें बरें तें विंचोवन वायटपण, खोटेपण आमी सांडूंक आसा. देवान आमकां रोबोट जावन, मॅशिनरी जावन, एक मिशीन जावन रचूंक ना. ताणें आमकां मनीस जावन त्या प्रकृतीच्या नियमा प्रमाणे आनी ताच्या नियमा प्रमाणे जियोंक मॉरल फ्रीडम, नैतीक फ्रीडम दिला. मॉरल नैतीक फ्रीडम तो स्वातंत्र्य देवान दिला. देखून आमकां विंचवण करची एक सकत त्याच देवान दिल्या. एका निजा देवाक तूं मान दी, हातून विंचवण आसा. देवाचें नांव व्यर्थ करिनाका, हातूंत विंचवण आसा. आयतर सोंत बगेवणपणी सांबाळ, विंचवण आसा. फोट मारिनाका, फोट साक्स सांगनाका, आवय बापायक गौरव दी, आनी एकल्याची वस्तूंची आशा करिनाका म्हणटना आमी बरें विंचून वायट खोटेपण नाका जाल्लें, जें कितें देव नाका म्हणटा, नजो म्हणटा, तें आमी विंचूंक आसा. सान पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत अध्याय 1 वळ 16 आमी वाचतां, देव जशें बगेवंत तशें तुमी तुमचे सालींत बगेवंत जावंक जाय. तुमी तुमच्या सालींत, तुमच्या उतरांत, तुमच्या कृत्यांत, आमी सगळ्यांनी आमच्या सालींत बगेवंत जावंक जाय. देखून आमचो मॉडल जावन आसा तोच देव, तोच स्वामी जेजू क्रिस्त. स्वामी जेजून ताची परगट जिणी आरंभ करतना म्हळें, पातकी जिणी तुमी बदला. पातकी जिणी बदला म्हळ्यार बरें जिवीत, बरी जिणी ती आमी विंचची. लेवी शास्त्रांत अध्याय 19 वळ 1 चॅप्टर 19 वर्स 1 देव सांगता, पवित्र जाया, कित्याक हांव सर्वेस्पर देवच पवित्र. तुमी पवित्र जाया, कित्याक हांव जावन आसा पवित्र. पवित्रपण, बरी जिणी, देवा बरी जावचें, हाका आमी एक विंचवण आमच्या जिवितांत करूंक आसा. वाचूंक बरोवंक शिकतना आमी पयले अक्षरां शिकिल्ल्या, आ आ इ ई. पूण आतांच्या जनरेशनाक, आतांच्या पिळगेक, आतांच्या
संततेक सर्ताव भुरग्यांक ABCD येता. आमचे शिकाप त्या अक्षरांतावन त्या आल्फाबेटांतावन आरंभ जाता ABCD तावन. पूण आमचें जिविताचें तें आल्फाबेट B तावन आरंभ जावन डींत अखेर जाता ABCD. जिवीत B तावन आरंभ जाता डींत अखेर जाता. म्हळ्यार B म्हळ्यार बर्थ आमचो जल्म आमचें जनन. D डेथ आमचें मरण. B तावन D म्हणसर त्या अवधेंत जल्मातावन मरणा पर्यंत आमच्या जिवितांत आसचे ते पॉसिबिलिटीज साध्यता सबार आसात. मस्त पॉसिबिलिटीज आसात. एक भुरगें जल्मतानाच खंयचें नांव दिवचें 1000 पॉसिबिलिटीज आसात. भुरग्यांक कसलें नेसण दिवचें कसलें वस्त्र घालचें 1000 पॉसिबिलिटीज आसात. त्याच भुरग्याक खंयच्या इस्काला घालचें खंयच्या युनिवर्सिटीक घालचें पॉसिबिलिटीज साध्यता आसा. आनी एक भुरगो एक युवक एक युवती हांवें कितें जायचें इंजिनियर जायचें गी टिचर जायचें गी डाक्टर जायचें गी नर्स जायचें गी या बिझनेस आरंभ करचें गी या स्वउद्योग हांवें करियत गी आपणाची विंसवणूक करूंक सबार साध्यता आसात. हें सगळें आमच्या जिवितांत भोव गरजेचें जिवितांत आमकां तृप्ती मेळोवंक संतोश मेळोवंक बरो फुडार बांदून हाडूंक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक हें सगळें हे साध्यता हे पॉसिबिलिटीज असल्यो विंसवण्यो गरजेच्यो. पूण आमकां कॅथोलिकांक आमकां क्रिस्तांवांक B तावन D पर्यंत ताचें मदें C म्हणलें आनी एक आल्फाबेट आसा. आनी तें आल्फाबेट कोणाक सरी करियत. C फॉर क्रायस्ट. C फॉर क्रायस्ट. आनी ती जावन आसा आमच्या जिवितांतली उत्तीम विंसवणूक. आमकां ल्हान तावनूच आमच्या वडिलांनी आमच्या आबान व्हडली मायन आमच्या भावांनी आमच्या भयण्यांनी सगळ्यांनी आमकां शिकयलां. सोमी जेजू क्रिस्त आमचो भावार्थ आमचो सोडवणदार आनी त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमी हर एक फावटी विंसून ताचो मोग करूंक आसा ताचो पाटलाव करूंक आसा. C फॉर क्रायस्ट म्हळ्यार फ्रॉम B टू D मदें आसा मस्त विंसवण्यो C चॉयसीस. आनी त्या चॉयसा पैकी द बिगेस्ट चॉयस द हायेस्ट चॉयस द बेस्ट चॉयस एंड द फर्स्ट चॉयस वी मेक इज क्रायस्ट C. आनी हे C हे क्रायस्ट ती विंसवण्यो करूंक आमकां आनीक सबार C's आसात. क्रिश्चन C तावन आरंभ जाता. कॅथोलीक C तावन आरंभ जाता. क्रिजनींग C तावन आरंभ जाता. कन्फेशन C तावन आरंभ जाता. कॉन्फर्मेशन C तावन आरंभ जाता. कम्युनियन सगळें C तावनूच आरंभ जाता. तर हें C जावंक पुरो आय एम ए क्रिश्चन आय एम ए कॅथलीक आय एम क्रिजंड आय एम कन्फर्म्ड विथ द होली स्पिरीट. म्हाका तो कुमगार दिला. हांव कॅथोलीक हांव क्रिस्तांव हांव कुमसार जाता हांव कुमगार काण घेता. हें सगळें म्हज्या जिवितांत हांवें करची एक ती भोव व्हड विंसवणूक. आनी ती विंसवणूक सोमी जेजू क्रिस्त सदांच आमच्या जिवितांत आसा. सुरवेर आमी देवाचें उतर आयकलें मातेवाच्या वांजेलांतलें. आनी सोमी जेजू क्रिस्तस आमकां सांगता सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सक्तेन आनी मानान देवाचो मोग कर. आमच्या काळजांतावन आमच्या सक्तेतावन आमच्या मोनातावन आमच्या मानातावन त्या देवाचो मोग करूंक त्या सोम्याचो मोग करूंक प्रयत्न करचें भोव गरजेचें. जिणेंत मस्त चॉयसीस आमकां आसात मस्त पॉसिबिलिटीज आसात मस्त संगती आमकां गरजेच्यो जाय खंडीत जाय हे हाच्या सांगाता
सकड आमी करतना आमचे कुटुंब, आमचो संबंध, काजरी जिवीत, आमचो बेस याजाके जिवीत, धर्मीक जिवीत, भुरग्यांचें जिवीत, शिकपाचें जिवीत, फुडार, काम ह्या सांगाता सोम्याक एक आमी इडे दिवया, सोम्याक एक बोवरतो जागो दिवया. आनी तो सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांत शांत समाधान फावो करून दी, तृप्ती लाबोवन दी, संतोष हाडून दी आनी आमकां हर एकल्यांक बरी भलायकी दिवन दी.